गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो ऑनलायन फ्रॉड. फेक आय.पी.ओन इन्वेस्ट करून 72 वर्साच्या रिटायर्ड एक मनशाक 4,74,00,000 टोपी. नमस्कार, हांव ओमकार फळारी, तुमी पळयता प्रुडंट. 72 वर्साच्या रिटायर्ड मनशाक सायबर क्रायमान कंप्लेंट दिल्या त्या प्रमाण कंप्लेनंटान सोशल मिडियाचेर एक पोस्ट पळयलो. तो पोस्ट आसलो की ह्या आय.पी.ओ कंपनीन तुवें इन्वेस्ट केले की तुमकां डबल फायदो तुमकां मेळटलो म्हण 72 वर्साच्या रिटायर्ड मनशान तो ॲप डावनलोड केलो. डावनलोड केले उपरांत कंपनींतल्यान ताका फोन आयलो आनी ताका सांगलें की कशें ह्या ॲपान इन्वेस्ट केल्यार तुमकां कशें हाय रिटर्न मेळटलें अशें सांगलें. उपरांत 72 वर्साच्या रिटायर्ड मनशान तातूंत 3 म्हयने इन्वेस्ट केले. मागीर तेणे इन्वेस्ट केल्ले रिटर्न मागल्या उपरांत तांच्यांनी आपलो कॉन्टॅक्ट बंद केलो. मागीर कळ्ळें की हे सगळे फ्रॉड म्हणून. आतां सायबर क्रायमान अननोन मनशाचेर एफ.आय.आर घालून फुडलो तपास करता.